देव बरो दिसता तुमकां समेस्तांक. तुमी मन बदलून ल्हाना भुरग्यां बरी जायना जाल्यार सर्गीं शाराजांत रिक्षेनांत वै भाव भयणीनो, ल्हाना भुरग्यां बरी जायचें जाल्यार आतां आवयच्या गर्भाक वयचें गी. निकोदेमान हेंच सवाल विचारलें. तो व्हडलो एक बोधक, देवाचो सेवक, पूण जेजू मुखार येवन जेजून हें सांगता आसतना ताका अर्थ जावना, ताका कळीत जावना. मन बदलूचें म्हळ्यार कशें, नव्यान जल्मचें म्हळ्यार कशें, ल्हाना भुरग्यां बरी जावचें म्हळ्यार कशें, नेणटें जावचें म्हळ्यार कशें, हें सगळें अर्थ जावना, कळीत जावना. आज आवयच्या गर्भाक वचून परते जल्मून येणे म्हणून न्हय, बगर शुभ वार्ता आयकून, जेजू क्रिस्ताक पळोवन, जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरून तुवें नव्यान जल्माचें. आनी त्या भावार्था वरवीं मात्र तुका नवो जीव मेळटा, नव्यान तुका जल्मूंक जाता. आनी ताचे ते जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय एक जाता तो नवो जाता, म्हळ्यार नव्यान जल्मता. जेजू क्रिस्ताचो आत्मो ताका मेळटा. आनी जेजू क्रिस्ताचो आत्मो मेळिल्ले हर एकले थंयसर ल्हाना भुरग्यां बरी जातात. कित्याक मन बदलूंक तांकां जाता. ह्या संवसाराच्या मनांत हांव न्हू आमकां मेकळें जावन जेजू क्रिस्ताक पळयत आसतना, जेजू क्रिस्ताचे मुखामळ आमी पळयत आसतना, कित्याक जेजू खालतो जालो, क्रुसाच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो, तो देव जावन आसल्यार इतलो खालतो जालो की आम्हा सर्वांक बचाव करूंक ह्या संवसारांत तो आयलो, एक मनीस जावन आयलो. मात्र न्हय, क्रुसाच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जालो, तो विधेय जालो म्हजे खातीर. आज आमी चिंताव आमी व्हड म्हणून, कोण व्हड आमचे थंय म्हणून आमी सवाल करता. पूण हांगासर कोणी व्हड ना ह्या संवसारांत. जो कोण जेजू क्रिस्ताक घेता, जेजू क्रिस्ताक सेमता, जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरता, तो खालतो जाता. कित्याक खालतो जाल्ल्याक वर्तो करता. आमकां कशें ताणें बचाव केला, त्या णवाय णव त्या शेळयांक सोडून एका शेळयेच्या फाटल्यान तो आयलो. आनी शेळी मेळटस संतोश जाली. वय णवाय णवां खातीर येवना, बगर म्हजे खातीर, एकल्या शेळये खातीर. हांव संवसारान चुकून गेल्ली, पूण जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं जेजू क्रिस्त म्हाका सोदून आयलो, तो खालतो जालो, तो आमकां सर्वांक तो देव जाल्यार, इतलो व्हडलो देव तो जाल्यार आम्हा सर्वां पासून एक मनीस जावन ह्या संवसारांत येवन आमच्या बदलाक ताणें सगळें केलें. तर जर तर हांव ल्हाना भुरग्या बरें हांव खालतो जायना, खालती जायना, खंडीत म्हाका ही सुवार्ता समजना. आमी जर तर फारिसेव जावन आमी जेजू मुखार आयल्यार खंडीत आमकां ताची सुवार्ता अर्थ जायना. पूण केदाळ आमी ल्हाना भुरग्यां बरी येता, खंडीत ल्हाना भुरग्यांक मात्र हें उगडापें केलां. जाणट्यांक आनी बुदवंतांक हें लिपोवन दवरलां, पूण ल्हाना भुरग्यांक तें उगडापें केलां. खालत्या जाल्ल्यांक देव वर्तो करता. तातूंत मरी माय थंयसर ती खालती जाली आनी तिच्या खालतेपणाक थंयसर वर्तें एक देणें पवित्रत्म्या मुखांतर जेजूक मेळचें, जेजूक सेमचें, जेजूक स्विकार करचें, तिका भाग मेळ्ळें. वय आज तीच कृपा, जेजू क्रिस्त कृपे वयर कृपा, जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराची कृपा न्हय, बगर सर्गीचें तें दायज जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां मेळ्ळां, जेजू क्रिस्ताक थंय आशिल्ल्याक मेळ्ळां. हें पळोवन आमी संतोशान ह्या संवसारांत समाधानान सासणी जिवीत अनुभव करून जियेवया. आमेन.